धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप आनी तांचे सव्ये सोम्याचो आदार आसलेलो जाल्ल्यान जायती सतमानूंक लागली आनी सोम्यांतय परतले। ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नबासाक अंतियोकाक धाडलो। हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातालें तें बरेपण देखलें आनी तो संतोसलो। सगळ्या काळजान सोम्यांक विश्वासी रावोंक ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो। अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संक जायतो चडलो। उपरांत बार्नबास सावलाक सोदून तार्सा गेलो। थंय सावल मेळटस ताका अंतियोकाक आपोवन हाडून आयलो। एक सगळे वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेंत जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले आनी अंतियोकांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें। अंतियोकाचे पवित्र सभेंत थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले। ते हे बार्नबास, निजेर म्हणचे काळो म्हणटात तो सिमांव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपारायासवे ल्हानवड जाल्लो मानाहेन आनी सावल। एक फावटी उपास धरून ते सोम्याचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें, बार्नबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा। उपरांत सडीत उपास आनी मागणें कर्ण जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले। देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार। श्लोक। जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या। सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या दसऱ्या ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जोडून दिला ताका जैत। श्लोक। जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या। सर्वेस्परान आपली सडवण परगट केल्या, राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्यायनीत उक्तापी केल्या। इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताचो मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो उगडास केला। श्लोक। जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या। पृथ्वेच्या कोनशा कोनशांनी आमच्या देवाची सडवण देखली। पृथ्वेच्या सर्व देशान सर्वेस्पराक जयकार करा, संतोषान गितां गाया, उल्हासान स्तुती करा। श्लोक। जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या। किन्नारी वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा, किन्नारेच्या आनी वसंत्राच्या नादान ताची स्तुती करा। तुतुर्यो आनी कोंब वाजोवन सर्वेस्परा राया मुखार जयकार करा। श्लोक। जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या। सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। वेताना सर्गींचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा। पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, खोडकरांक नितळ करा, देवसार धांवडाया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया। भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरी नाकात। पयनाक बुती जावं, बदलूंक दगलो जावं, पांयांक वा नवा हातांत दांडो जावं घेनाकात, कित्याक वावराड्याक आपली फोड फावो। खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतास थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयचो भायरसन वसासर तांगेरच रावा। त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा। त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेले समाधान तांचे सवे रावो, पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचे समाधान तुमकांच फाटी येवं। देवाचे उतर हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता।